पयर हांगा वाळपय शिक्षणोत्सव जालो पळय तेन्ना आमचे आनी सुयेराचो तेंचो वाद जालो फुडल्यान. हांव फाटल्यान आसलो, म्हाका कांय खबर सुद्दां नासलें. वाद जाला म्हणून हांव फुडें गेलो तेन्ना पयल्यार ते झगडटाले. तेंचो तो मास्तर आसा इंग्लीश नायक, तो बुरशे गाळी घालपाक लागलो आमच्या मेळा भुरग्यांक. म्हणून आमी तेंकां विचारलें गाळयो कित्याक मारता, जाल्यार ते आमकां मारपाक येयले तेन्ना तो विघ्नेश नायक म्हाका पॉयंट करून म्हणपाक लागलो, वच तो भुरगो हेका मारा म्हणपाक लागलो. म्हणून एकलो तो सायराज नायक म्हणो चेडो तो येयलो आनी म्हाज्या फाटल्याच्यान तोणी मारली डॉलाची आनी म्हाका मागीर ब्लिडींग जावपाक लागली. मागीर ते सगळे 30 जाणां येयले म्हाजेर चडले एकल्याचेर मारपाक म्हाका. हांवें फेसार मारता म्हणून हात घातलो तेन्ना म्हाका हांगा इंजरी जाली आनी म्हाका ते अशें मारपाक येता म्हणून हांव फाटीं गेलो तेन्ना मागीर म्हाका तेंच्यांनी असो एक आड्याक असो धरलो आनी सगळे येवपाक लागले. मागीर म्हाका लोकांनी कोणूच लोक येवना आडोवपाक. फर्स्ट म्हणल्यार हे एकलेच येयले आडोवपाक म्हाका आनी मागीर एकलो आसलो पुलीस तेणें आडोना आनी मागीर ते गेले. तेंकां मागीर लोकांनी काडलो सायडीक आनी मागीर म्हाका परत तेन्ना हांगा व्हरताले हॉस्पिटलाक तेन्ना म्हाका परत हाडिल्लो, ते विघ्नेशानूच हाडिल्लो आनी तो तेजस म्हणटा तो चेडो आनी म्हाका मागीर परत एसॉल्ट केलो तेंच्यानी. ओके, आता तुम्ही पोलीस कंप्लेंट फायल केला तेजेर? हय केलें. कितें आश्वासन दिला? तेंच्यांनी सांगलें आमी एक्शन घेतलें म्हणून. ते सगळ्या भुरग्यांची कोण आसता चेडे व्हिडिओचेर बीन सारके दिसता तेंचे आमी नांव सांगलां आनी कोणाची नांव कळना तेंकांय तेंच्यांनी पळयता म्हणून सांगलां आनी पुलिसांनी सांगलां आपूण एक्शन घेतलें म्हणून. ओके, हेच्यान पयलीं ते पार्टी आसली तेजे वरसून तुका थ्रेटनिंग कॉल बी कितें येतालो? सांगली तेन्ना शिगमोत्सव आसलो तेन्ना ते विघ्नेशान म्हाका, हांव वयतालो तेन्ना म्हाका एकल्याक हाडून म्हाका थ्रेट दिल्ली की तूं तेंकां वाजोवपाक गेलो जाल्यार तूं गेल्यार तुका मोडून घालतलो. ह्या संदर्भात पोलीस कंप्लेंट बी केल्ली ना पयलीं? हें करूं नासलें हांवें तेका म्हणलेलें तूं कोण म्हाका मोडून घालपी काय म्हणून, हांव म्हाका जाय थंय वयतलो म्हणून. मागीर तेणें ते पयर म्हाका पॉयंट आवट करून सगळ्यां कडल्यान हें करपा लागलें. ज्या दिसा इन्सिडंट जालो त्या दिसा पोलीस कंप्लेंट कित्याक करूं ना? ना म्हाका खबर नासलें न्हू तो अशें करतलो म्हणून. ओके, गटाचें नांव कितें? कितें म्हणटा? गट आहा, ग्रूप आहा, ग्रुपाचें नांव कितें आहा? खांडेपार शिगमोत्सव. खांडेपार शिगमोत्सव खंयची समिती? शिगमोत्सव खंयची कमिटी? खांडेपार